तेव्हा तुमचा शिवो जिवित तुका भेटो दिता बापा पुत्राक आत्म्या वंदन महिमा सासना बापा पुत्राक आत्म्या वंदन महिमा सासना बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. अशा बाबा भयणीनो हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावते परी बांटोक घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर्पोद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओमचो उपरात ओमचो उपरात ओमचो बोबड उपरात. त्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारयेक आनी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे परमोणे जियोंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. नोयेचेर आनी ताच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, सुफळ जायात आनी वाडोवन वचात आनी प्रितूम भरात. सगळ्या रानवटी मनजातींक आनी अंतरावळ्या सगळ्या सुकण्यांक, जमनीचेर सरपट्ट्या चलतल्या सोर जिवाण्यांक आनी दर्यांतले सगळे मासलेक तुमचे बे आनी भिरांत आसूं. हें सगळ्यांक तुमचें आदीन केल्यान. भाजी पानां बरोबर जमनीर भोंवतले सगळे प्राणी तुमचें खाण जेवण जातलें. हें सगळें हांव तुमकां दितां. फकत जीव आसलेले म्हणजे रगत आसलेलें मांस तुमी खावं न्हय, कित्याक तुमच्या रक्ताचो तशेंच जिवाचो हिशोब हांव खरेंच घेतलों. दर एका जनवराचो तशेंच मनशाचो हांव हिशोब घेतलों. तशेंच जो आपल्या भावाचो जीव काडटा त्या मनशाचो हांवूय जीव काडटलों. जो मनशाचें रगत वारयता ताचेंय रगत मनीस वारयतलो, कित्याक आपल्या सारक्याचो देवान मनशाक रचला. म्हणटोच तुमी चडात आनी वाडोवन वचात आनी प्रितूम भरात आनी तिचेर दोनीपण चलयात. न्हय आनी ताच्या पुतां कडेन देव नव्यान उलयलो. पळयात, तुमचे कडेन आनी तुमचे फाटल्यान येतले तुमचे संस्थे कडेन हांव करार करतां. तशेंच तुमचे बरोबर आसात त्या जिव्या प्राणी कडेन म्हणजे सुकणीं, गोरवां आनी सगळीं प्रिथ्वीवेलीं जनवरां आसात तांचे कडेन करार करतां. एकाच उतरान तारवांतलीं भायर सरतल्यांक कितलेय कडेन म्हणटोच हांव तुमचे कडेन करार करतां तो हो. बुट्टी धाडून हांव आनीक केन्नाच प्राणी रोसनायचो भस्म करचो ना. इतलेंच न्हय, प्रिथ्वीचें निसंटन करच्याक हांव आनीक बुट्टी धाडचो ना.
देवान आनीकूय म्हटलें, म्हजे आनी तुमचे मदें आनी तुमचे बरोबर जियेतात त्या सगळ्या प्राणी मदें पिणकेचे पिणकेक हांव करार करतां. ताची कुणा ही कुपांनी म्हजे दंडबोल घालतां आनी म्हजे आनी प्रितमे मदें तें कराराची एक कुणा जातलें. देवाचें उतोरें आमचो जबाब जावं दी. स्वर्गार तावन पृथ्वीचेर स्वरस्परान दोयाल नदर घाली. सगळीं म्हणया, स्वर्गान पृथ्वीचेर सर्वस्परान दोयाल नदर घाली. जेन्ना सर्वस्पर सियोना शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दबाज्यान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रां सर्वस्पराच्या नांवाची भोगती करतलीं आनी पृथ्वीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नसलेल्यांची प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची बेपरवा करचो ना. जबाब स्वर्गार तावन पृथ्वीचेर सर्वस्परान दोयाल नदर घाली. जल्मुची आसात ते नवे प्रिंटकेंक सर्वस्पराची स्तुती करचे खातीर योगाच्या उगान हें सगळें बरयलेलें आसूं दी. आपल्या उंच पवित्र ठिकाणां तावन सर्वस्परान ओडो घालो. स्वर्गार तावन पृथ्वीचेर ताणें दोयाल नदर घाली. कैद्यांचें रुणोन ताणें आयकलें आनी मोन्नाचें फर्मण पोट्टेल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब स्वर्गार तावन पृथ्वीचेर सर्वस्परान दोयाल नदर घाली. सर्वस्पराचें नांव सियोनान गाजोवचे खातीर आनी जेरुजालेम मदें ताची स्तुती करचे पासत देसा देसांचो आनी राष्ट्रां राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका थाळ्यान सर्वस्पराचें वंदन करतलो. तुज्या सेवकाचें भुरग्यांक सुस्त आनी शांत जिवंक मेळटलें आनी तांची सोसोत सदांकाल तुज्या दोळ्या मुखार वाडटली. जबाब स्वर्गार तान पृथ्वीचेर सर्वस्परान दोयाल नदर घाली. उद्गार सगळीं बुरावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सायबा, तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत. तुजे सोबे आसात शासनाचे जिविताची उतरां. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. जेजू शिसांक घेवन फिलिपाच्या सेजारेया प्रांतान पडटा त्या गांवांनी भायर सरून गेलो. वाटेर ताणें आपल्या शिसांक अशें विचारलें, लोक म्हाका कोण सो धरता? आनी तांणी परती पालून म्हटलें, थोडीं जाणां इस्नान दातार जुआंव, हेर एलिजा, दुसरी प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी म्हाका कोण सो धरतात? पेद्रून जाप दिवन म्हटलें, तूं क्रिस्त. तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण खोरायेन ताणें तांकां हुकूम घालो. मनशाच्या पुतान जायतें भोगूंक जाय. जाणट्यांनी, परोम याज्ञिकांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायरावंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय. आनी 3 दीस जातोच तो परतून जिवंत जावंक जाय म्हूण तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी हें सोगोट ताणें उक्ती सांगलें. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू ताका उलोवंक लागलो. पूण ताणें वळोन आनी आपल्या शिसांक पळोवन पेद्रूक बोबाट केली म्हणून
म्हजे पाटी सोर सोयताना तुजी चिंतना देवाची न्हय पूण मनशांची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. पकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो, देवान बुट्टी धाडली. 40 दीस आनी 40 रात्री आनी मुनिस्कुलाचो तसोच प्रितुमेचो भस्म केलो आनी फकत नोये आनी ताची सोद फामील आनी विचून काडलोली 7 जाणां मुणगे जावं मोनजाती जावं सुकणीं तींच साल्वार जाली. आनी हें अशें कित्याक केलें? कित्याक काही आपल्या भावाक जिवेशी मागता. हें देवाक बिलकूल मानोंक ना आनी देवानी कास्त धाडली. कित्याक देव इतलो मोगाळ दोयाल जावन मनीसकूल देवाचेर पडटलें आनी ही कास्त फावो करून देवाचें काळीज मोव जालें आनी ताणें ही मनीसकूल नोये उदेशी नवें केलें. आनी देखूनच आयज तुमी आयकता जे देव भास दिता आनीक ह्या मुखार हांव असलें कोचचो ना, निसणटोण धाडचो ना. आनी ताणें एक करार केलो देवा आनी आमचे मोदेकोत, देवा आनी आख्या मनीसकुला मोदेकोत. आनी हो करार मोगाचो आनी कुणां दिली? दोंडुबाल. आमकां वयर दोंडुबाल दिश्टी पडटा पळय तेन्ना आकाशाचेर आमकां कितली कुशलकाय भोगता तो पळोवपाक. आनी तशेंच देवान तें केलें दाखोवपाक आपणें आतां सगली प्रितूम सगळें मनीसकूल नवें केलां. सगळें कितें वायट आसलें तें हांव विसरलां. आतां आमी नवो मार्ग नवो रस्तो धरुया. हें जावं दी आमचें मन भाव भयणीनो. आतां जें कितें देवान फाटीं केलां तें दिसपटी तो करीत आसा. देखून हो करार आमी जिवो सांबाळुया. कावनंट तो मोडचो न्हय. आमी देवाचेर आमी आड वचचे न्हय. आनी आयच्या पयल्यान वाचपान आयकलां जाका कोण जो कोण दुसऱ्याक जिवेशी मारता ताकाय तशेंच फावो जाता. स्पेड फॉर स्पेड. म्हणटकूच आमी चतूर रावंक जाय भाव भयणीनो आनी ह्या एकवटान ह्या मोगाच्या करारान सगळीं आमी जिवंक वावरुया. निर्मोळ भेटून त्या सोऱ्याची सोम्या जेसून ती घडलोली ताचे कोण आपले मास्रो गो ताणे पोसूंक आमच्या आत्म्या एकवट करून जेसू बोलये आमच्या काळजांची भेट करता. बापा मांडून घे एकान एक तुझ्या मानांक समोर पिता. निर्मोळ भेटून त्या सोऱ्याची सोम्या जेसून ती घडलोली ताचे कोण आपले मास्रो गो ताणे पोसूंक आमच्या आत्म्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सोरपुतविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे सोबेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा हे बेटोनी वरवीं आमची काळजां नितोल निर्मोळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे पोरी स्वर्गीचे इनाम आमी सोडूंक फावो. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सोबरोबतांव. जिव्या बाबतान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टांव. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवून तेण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस तूं पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगोत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदाराक आमची सोडवण कर. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत स्योतेलामा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पोरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगल्या दिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती बागेवन चुसे
बागेवन दर्भदूता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटान तुली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतली सुटय आनी सोरवाकांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमची. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी. जिवाक मोच्या भुगतान लागता, ये जेजू जिवांत मोच्या सुर्गीचे वण ओत्मो सोदता, ये जेजू आत्म्यांत मोच्या सुर्गी अमृत चाकूंक रावता, ये जेजू आत्म्यांत मोच्या सुर्गी अमृत चाकूंक रावता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बाप्पा, स्वर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदां काला शोग निर्मी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. एकाच दोन्या देवा सोगलीं आमी बसूया, एकाच निस्तेवाची सेवा आमी करुया. एकाच दोन्या देवा सोगलीं आमी बसूया, एकाच निस्तेवाची सेवा आमी करुया.